हाय हॅलो एवरीवन वेलकम बॅक अगेन टू माय चॅनल. आयज किचनांतल्यान स्टार्ट ना बट हॉल जो आसा थंयचे सगळे वन एंड वन कॉर्नर न्हू फूल आख्खे झाडून काडले आनी तुमी पळोवंक शकता सकाळच्या टायमार आनी आमी फक्त घरान 2 मनशां आनी कितलो कचरो आयलो तो. कांय ना फक्त दिसभराचें कितें कितें पार्सल जे घोव आनी हांव ऑर्डर करता तेचो कचरो आनी तुमकां खबरच आसा डस्ट हें तें आनी जेन्ना बीन आमी कोनशांतल्यान सगळी झाडू बीन मारता न्हू तेन्ना हे सगळे डस्ट पार्टिकल्स आनी ताज्या बरोबर म्हटल्यार कोळीचीं घरां जावन जावन म्हटल्यार एक वेगळेंच हें कशें जाता न्हू घेराव कसो जाता त्या भशेचें सगळो कचरो आयज न्हू फूल हॉलांतलो झाडून घेतलो. सोफा बीन सगळे मातशे हालयले तेज्या पोंदांतल्यान बीन देन आनी कितें बारीक बारीक जे कॉर्नर टेबल्स आसा ते बीन फाटल्यान फुडल्यान सगळे झाडून घेतले. केन्नाय आमी विकली अशें करता ऑर एल्स 15 दिसांनी सपोज करता न्हू तें आमकांच बरें पडटा. सो कचरो बीन बरे भशेन न्हू डस्टबिनान भरून घेतलो आनी डस्टबीन भायर दवरली बिकॉज कचरो वालो एक एक फावटी आयज कांयच टायम टेबल नासलें तेजें सकाळीं 7 सुमार येयल्लो तो. एंड आतां न्हू मार्टाची मातशी कॅर घेतली हांवें. म्हटल्यार जेन्ना हांवें यूज करपाक स्टार्ट केल्लें तेन्नाच सॉल्ट जें आसा मीठ जें आसा तेणें धुल्लें बीन आनी बरे भशेन ताका उदकांतल्यान धुवन फुगत बीन घालून उदकान यूज केल्लें. बट आतां हे दिसांनी न्हू खबर ना कित्याक वायटीश टायप अशें ताका वयर लेयर येयलो. म्हटल्यार हेका परतून मातशें कितें तरी हेजें सर्विसींग करया म्हणून बरे भशेन धुवन उदकान फुगत घालून ताका भायर काडून परतून फ्रेश उदक भरलें. आयज सकाळीं मातशें आतां सगळो मूड बीन बरो फ्रेश आसलो म्हणून झाडाक बीन बरे भशेन उदक घालून घेतलें. आतां कालच्या व्लॉगान नॉट कालच्या व्लॉगान बट ताज्या पयलींच्या व्लॉगान तुमी पळयलेंच आसतलें बाल्कनी हांवें सगळी बरे भशेन रिसेट केली. बट एक दिसाचोच गॅप पडून परतून हांगा फूल धूळ बसलेली आनी खबर ना वायट वायट बारीक बारीक पार्टिकल्स न्हू बाल्कनीच्यार वयर अशे बसलेले आसले. म्हाका आजून देखून कळोंक ना म्हटल्यार कितें आसलें तें म्हाका कांयच कळनासलें. एक डोरमॅटाचें न्हू फाटली जी लेयर आसता तेजे पार्टिकल्स टायप आसता. बट म्हटल्यार हे न्हू फूल डस्ट पार्टिकल्स बारीक लायक एशीज आसता न्हू लायक चुलीची रकां बीन आसता ती कशी आमच्या केंसाचेर नाल्यार आंगाचेर आसतात त्या भशेन कोणी खंय उजो घातलेलो आनी ते डस्ट पार्टिकल्स हांगा येवन बसले खबर ना. बट इट वॉज इन वायटीश कलर म्हणून आयज बाल्कनी बरे भशेन क्लीन म्हटल्यार मॉपान बेश्ट वयल्या वयर स्वेप करून घेतली. आतां हो कॉर्नर आयज न्हू हांवें बरे भशेन धुवन घेवपाचो म्हणून केल्लो. हो कॉर्नराक चड करून हांव लक्ष घालीत ना बट म्हटल्यार आयज चला क्लीन करून घेवया बिकॉज आयज चड व्हडलीशी कितें कामां बीन नासलीं लायक पुसपाचें बीन नासलें म्हाका. पयरच्या दिसाक हांवें बरे भशेन घर पुसून घेतलेलें. जेन्ना कामां अशीं कमी पडटा न्हू जे कॉर्नर्स हांव चड करून घेयना ते हांव क्लीन करपाक घेता. हे मिरराची स्टोरी सांगपाक गेल्यार न्हू खूब आसा आनी ताका कशा भशेन हाडलें ताजें सिलेक्शन कशें केलें न्हू तें सपोज सांगलें जाल्यार म्हाका दिसता आख्खो व्लॉग जावं. खूब व्हडली स्टोरी आसा. नेक्स्ट टायम हांव शुअरली तुमकां सांगतलें. आनी ताच्याच बरोबर सायडींतलें जें स्टँड आसा न्हू लायक आमी हेका यूज करता हँड वॉश जे कांयच यूज जायना. म्हाका अशें दिसता की बेश्टें हांवें थंय ड्रील मारून तें घेतलें. वस्तू पाड जाता म्हणून म्हाका टेंशन ना बट थंय टायल्स आसोन थंय ड्रील मारून होल करून ताका सेट केलें. थंय मातशें म्हाजी भिंत वॉल म्हाजें लायक कशेंशेंच दिसतलें सपोज काडलें म्हणून न्हू तें तशेंच दवरून घेतलें. आनी सायडींतले जे ब्रशाचे स्टँड आनी सोप बीन दवरता न्हू ते हांवें ऑनलायन पर्चेस करूंक ना बट शॉपा वयल्यानूच अशें घेतलेलें आनी बरे भशेन आतां यूज बीन जाता. खंयचीय वस्तू बरे भशेन यूज जाता तें लायक तेजी कॅर घेवपाक खूब बरें दिसता. एंड येस हो कॉर्नरूय म्हाजो जाल्लो. हेका न्हू बऱ्या भशेन डेकोरेटीव करूंक जाय आनी हाजें कितें डेकोरेट करूंक जाय तें हांवें ऑलरेडी ऑर्डर केलां. नेक्स्ट व्लॉगान तुमकां शुअर शॉट दाखयतलें. बट ताज्या पयलीं न्हू हांवें हांगा हो कॉर्नर क्लीन करतकूच न्हू परतून हांगा फूल उदक जाल्लें लायक उदक न्हू सकयल पडटातूच बिकॉज डीप क्लिनींग जाली न्हू ताची तेका लागून म्हटल्यार आतां उदक पडलें म्हणटकूच वयल्या वयर कांय होयना मातसो मॉप मारून घेवया म्हणून बेडरूम्स बीन किचन बीन सगळें क्लीन करपाक घेवंक ना हांवें. जस्ट तो कॉर्नर आनी हॉलानूय मातशें वयल्या वयर मॉप मारलो. एंड हें जाल्लें म्हाजें फूल हॉलांतलें एंड बेडरूम वगैरा सगळें सेट जाल्लें. देन डोरमॅट्स हांवें धुवपाक दवरलेले ते बीन बरे भशेन सुकले आनी डोरमॅटूय घातले. आतां आयलें हांव किचनान आनी किचनांतलीं कामां तुमकां खबरच आसा. सकाळचो ब्रेकफास्ट हांवें उठोन सकाळीं करूंक नासलो बिकॉज आयज मातशें बेगीन उठलें आनी घोवाक न्हू बेगीन वचपाचें नासलें. ताणें सांगलेलें आपूण लेट वयतलें म्हणून फर्स्ट ऑफ ऑल घरचीं कामां घेतलीं एंड देन किचनांतलीं. सो हांगा न्हू एक प्लस पॉयंट जालो म्हाजो बिकॉज जेन्ना बीन आतां हांव वॅजीस हाडटा आनी हांवेंनूय डिसायड केलें तुमीय करून पळयात खूब बरें दिसता लायक इवन टायम सेविंगूय जाता.
जितले बीन तुमी वेजीस हाडटा न्हू खंयची एक लायक मुवी लायात नाजाल्यार आनी कितें तुमी कितें प्रोग्राम्स पळयता न्हू ते लावन बसपाचें आनी जितले बीन वेजीस आसा न्हू ते बरे भशेन क्लीन चिरून बीन हे कंटेनर्स जे आसा न्हू खंयच्या हितून नाल्यार पिशवेन जाल्यार पिशवेन बांदून बीन तुमी फ्रिजान दवरा आनी जेन्ना सकाळची गडबड आसता न्हू तेन्ना फक्त उठोन कांदो चिरून जे कितें तुमचे फोडणीचे प्रोसेस आसा ते करात आनी तुमची भाजी रेडी. सो आयज न्हू घेवडे म्हणटा हेका घेवड्याची भाजी आसली जी हांवें म्हटल्यार शिणून बीन दवरली तांची बियां काडून बीन दवरलेली आनी हेका न्हू बरे भशेन क्लीन करचें पडटा बिकॉज भितन बारीक बारीक किडे आसता. सो हे चिरूंक नासली हाफ ऑफ दी भाजी हांवें चिरलेली जितली जायी ते दीस आनी ही चिरूंक नासली म्हटल्यार फटाफट चिरून घेतली आनी बरे भशेन वॉश करून बेश्टो कांदो आनी लसणेची फोडणीक मारून गरम मसालो घालून ही भाजी करून चपाती बर इतली बेस्ट लागता. कांय ना घरचेच मसाले आसले हळद हिरव्या मिरसांगेचो पिठो आनी इल्लोसो गरम मसालो. आतां हे दिसांनी न्हू गायज गरम मसालो खूब कमी घालता हांव बिकॉज आतां गरमेक लागून जाता तितले गरमसाणीचे जे कितें आसता पळय ते जाता तितले स्कीप करता. इवन घोवूय म्हणटा की भाजयेन इतलो टेस्ट नासता म्हणून मागीर ताकाय एक्सप्लेन केलां हांवें दीस इज द रिजन गरमेक लागून हांव गरम मसालो कमी घालता एंड ही वॉज लायक ओके म्हटल्यार जें कितें पडटा न्हू ताका हेल्थ वायज आनी ताका खबर आसा डेट हेल्थ प्रिकॉशन्स घेवपाक आय एम लायक म्हटल्यार ताज्या बाबतींत जाल्यार सारकें कॉशियस आसता हांव. सो ताका लागून ही ऑल्सो एग्रीज जें कितें आसता न्हू ताटान तें खाता. सो हांगा न्हू म्हाजी चपाती भाजी एंड चाव रेडी जाल्ली. सो फटाफट घेतलें ताका सर्व करपाक बिकॉज तेज्या कामाक वचपाचो टायम जाल्लो एंड तेणें ब्रेकफास्ट करून आतां म्हाका इतलें सकाळचें काम करतकूच आमकां एक टायम आसता न्हू लायक भूक लागता बी नहीं बस हो गया म्हणून हांवेंनूय म्हाजें ताट रेडी केलें आनी आतां मँगो सिजन आसा आनी मँगोज म्हाज्या घरान भरभरून आसल्या कारणान एक मँगो कट करून हांवेंनूय म्हाजें पोट फूल केलें. एक टायम आसता न्हू गायज लायक घरांतले जितले बीन कामां जातकूच एक स्वताक टायम 15 to 20 मिनिट्स काय होईना म्हटल्यार बसोन न्हू मातशें एक मी टायम स्पेंड करपाचो. इतलोय मी टायम स्पेंड केलो जाल्यार फुडलीं कामां आमची वाट पळयतातूच. आतां घरान आतां म्हाका मातशें जेवण बीन करपाचें आसलें कांय ना आयज कुकर लायलो आनी मूग घातलेले. काल राती कडेन मूग फुगत घालूंक नासलें बट सकाळीं उठोन न्हू आतां कितें तरी बरे भशेन उदकान फुगोन येवंक जाय रोखडें आनी वटाणे नाजाल्यार आनी कितें बीन आसलेलें जाल्यार तें रोखडें कांय जावपाना म्हणून मूग घातलें आनी मुगाचोच रोस करपाची म्हाजी हांगा तयारी आसली. लसूण आलें कांदे सोय आनी जितलो बीन मसालो आसा घरांतलो तो बरे भशेन घालून न्हू भाजून घेतलें. आतां गरमीक लागून किचनान तर इतलो टायम स्पेंड करपाक जायना म्हणून जाता तितलें न्हू जितलीं बीन किचनांतलीं कामां आसता ती बिफोर 10 o'clock बीन करून घेता. इफ सपोज बिफोर 10 o'clock जायना जाल्यार मागीर 12:30 म्हाका करचीच पडटा नाजाल्यार आनी कोण करतलो. गरमी जावं थंडी जावं नाल्यार कितलो तो वारो पावस येवं घरचीं कामां तर आमकां बायलांक करूंकूच जायी आनी ती करचीच पडटा. सो हांगा न्हू म्हाजें सोय भाजून वांटून फोडणीक मारून रोस म्हाजो रेडी आसलो. आयज व्हडलो कुकर लायलो बिकॉज शीत लावपाचो आसलो. शीत एंड मूग दोनी वांगडीनूच घातले सो शीताचो टेंशन नासलो. सो ही सगळीं कामां जातकूच जितलीं बीन बेजिनान आयदनां आसलीं सकाळची नाश्त्याची एंड आतां जेवणाची बीन सगळीं वन टायम घासून घेतली बिकॉज वन टायम आतां घासून घेवपाकूय बरें पडटा. गरमेच्या दिसांनी आयदनाची कामां करपाक इतलो कांय वाज येयना. जेन्ना पावस पडटा वा थंडी लागता तेन्ना उदकान घालपाक हात खूब लायक इतली थंडाय येता बट आतां इतलें कांय दिसना. बट येस एक बरें दिसता फॅन लावन न्हू ही उरिल्लीं सगळीं कामां करूंक शकता. फटाफट बेजीन बीन सगळें बरे भशेन क्लीन करून घेतलें. हें वॉश करचेंच पडटा. सो बेजीन वॉश करतकूच आमच्या कामाक फूल स्टॉप असो. सो आय होप फ्रेंड्स आयचो ब्लॉग तुमकां लायक जालो आसतलो. सो आयच्या दिसा खातीर इतलेंच. फाल्यां परतून मेळया एका न्यू ब्लॉगान. टील देन बाय सी ऑल टेक केअर एंड थँक्स फॉर वॉचिंग.